आनी पयलीं डेंग्यू केसीस वाडले त्या कारणा खातीर तशेंच म्हणून आमी विजीट दिवया लोकांक मेळया तेन्ना पयल्या कितें आमी हिस्टरी डेन हें केली तर आमकां थिंगा 2 ब्रीफ फ्रेंडाक तेंची झील सारकी नासली हिस्टरी विचारलें डिफिकल्टी कितें आहा तुमकां तुजी गरजेची वस्तू कितें आहा ज्यो आमचे कडल्यान तुमकां मेळ्ळ्या तुमकां हेल्प जातलो आनी जातली बेगीन मेळपाक जाय ते मागीर हिस्टरीन सांगलें आमकां आपल्या म्हणटाले आसा तुमी कशें करतले आमी तें आमी करता मॅनेज करता अशें म्हणपालें पूण जातलें न्हू तांकां कितें जाता फस्ट टायम कोण येयलो विचारलें म्हणजे तांकां मातशें एक जालें कित्याक लागून येयला काय तांकां वेगळें करतली म्हणपालें हांवें ना आमी जातली बेगीन तुमकां पळोवया एक आठवड्या भितर ना 2 आठवड्या भितर हाडून दिवपाचें करता मेन उद्देश कितें आहा आयज आमकां गव्हर्मेंट हॉस्पिटल सोडून आमच्या काणकोणकाराक आनी उपाय पर्याय मुश्कील ना आनी थंय वचपाक आतां तुगेलो हो आमकां 24/7 सर्वीस मेळटा ह्या काणकोणाक नाल्यार आनी खंय आहा काणकोण भितर हॉस्पिटल खंयच ना म्हणजे आमी ते राखपाक लागून आमी आमच्या दिवपाक स्किमीन हें आमी सांगून आमच्या डॉक्टरांक आमी यूज करपाक आमी सायडीच्यान आमी तांकां कितें मदत दिवपाक जाय तें विचारया त्या पद्दतीन आमी तेंचे कडेन गेले म्हणटकीर आमकांय ते सायडीच्यान कळोन येयलें जाणून येयलें की तेंच्यान लेटर कितली गेला PWD कडल्यान तांकां रिस्पॉन्स जायना आतां ते गव्हर्मेंट सर्वंट जाल्ल्यान मोहन काय हे आतां आमी एक राजकारणी आमी खंय बोब मारूं शकता हें वयता ते काय बोब मारूं शकना ते कितें सांगूंक शकता आमचे दिया लेटर करीत रावतात तेंची पळोवपाक गेल्यार येदी व्हडलीशी फायल आहा आतां हांवें ती फायलीची कॉपी मागला हांवें एक लेटर केला म्हाका तुमी दिवचें जेणे करून म्हाका वचून तेंचे कडेन फॉलोअप करपाक मेळटा जेन्ना हांव चायल्ड वॉर्ड आहा हिंगाय विजीट दिली आमी चायल्ड वॉर्डाक पळोवपाक गेल्यार मेल वॉर्ड आनी चायल्ड वॉर्ड एकूच कडेन सकयल शिफ्ट करपाक जाता पूण शिफ्ट करपाक जाल्यार तितून रेनोवेशनाची गरज आहा जेन्ना तांकां विचारलें हांवें म्हणलें हो वॉर्ड केन्ना शिफ्ट जातलो तो म्हणपाक ना आमी PWD कडेन घातले आहा लेटर केल्ल्या की आमकां जातलें बेगीन रिपेर एंड रेनोवेशन जायना पयल्यार आमी ते नंतर हांव गेलो PWDन गेल्यार ते हांवें विचारलें आमी चायल्ड वॉर्ड आमकां सद्या डेंग्यू केसीस वाडटा मेल आनी चायल्ड वॉर्ड एक कडेन दवरपाक शकना आमी केन्ना म्हणल्यार जावंक शकता तेजेर तो म्हाका सांगपाक लागलो की आतां म्हणपाक एस्टिमेट केला एस्टिमेट केले नंतर ती फायल प्रोसेस जावपाक जाय एक्सपेंडिचर सँक्शन जावपाक जाय फायनान्शियल अप्रुवल जाय वॉकआउट मेळपाक जाय ते नंतर कॉन्ट्रॅक्टरान काम स्टार्ट करपाक जाय म्हणजे ह्या पिरियडाक तुगेलो कितलो टायम वयतलो हे कितलो तुगेलो असो अंदाजान वयतलो तो म्हणपाक आनी एक वरसभर सुमार वचूंक शकता आनी एक वरस तुगेले हे आमचे अशें भुरग्यांक अशें त्रास काडूंक शकता तेज नंतर ताका सांगलें आमचे सायडीच्यान हांव विलिंगनस लेटर दिलें समज तुमच्या डिपार्टमेंटान दिलें जाल्यार मागीर काम स्टार्ट करूंक जाता जाल्यार म्हणजे तो तो न्यू जे जाल्ल्या कारणान ताका म्हणपाक आपल्या प्रॉपर नॉलेज ना विचारता आनी सांगता असली गजाली ह्यो डिफिकल्टीच्यान हें गव्हर्मेंट हॉस्पिटल वयता सद्या हांव कितें म्हणटा हे NGO येता बाकीचे येता खुबशे काणकोणाक आमी बीन येयल्ले आहा पयलीं पूण आमकां तेंची डिफिकल्टी कितें आहा ती जाणूंक जाय आयज मिनिस्टर लेवल तुगेलो हिंगाच्यान हे स्टाफान धाडली लेटर जाल्यार मिनिस्टर लेवलार तेंगे तुगेलो व्हडले ते फोर घेवचे की आमी काणकोणकार एक जाले आनी तेज नंतर काय आमचे मिनिस्टर कडेन गेले जाल्यार मिनिस्टर तुगेले करपाकूच पडटलें ताका आनी पर्याय आसूं ना ताका लागून हांव कितें म्हणटा तुमी येया बरोबर सगळीं एक जाय मिनिस्टर कडेन या ह्या काणकोणाक आमकां कित्याक बेजीक फेसिलिटी मेळना कित्याक जे आतां तुगेले साखळे सारके आहा वाळपय सारके आहा ते आमकां कित्याक मेळोंक शकना हे आमी तांकां प्रश्न घालपाक कित्याक काणकोणाक लोकवस्ती जी इतली आसा त्या लोकवस्तीक तुमी दिवपाकूच जाय हें हॉस्पिटल हें बाकी तुगेले प्रायवेट सेक्टर न्हू आमी तुका हें करपाक ह्या हॉस्पिटलांक तुमी ह्यो गरजी आहा त्यो गरजेच्यो वस्त मेळपा खातीर आमी नंतर आमचें केलां ते आमी चालूच दवरतले आमी हे प्रोसेस करलो कसो आतां हांवें आदल्यो आमच्यो डेप्युटी तेडेन उलयलो तेणी उलयता म्हाका सांगलें कितें शुभम म्हणपाक तूं जें काम हातीन घेयलां तें काम कंप्लीट करपा खातीर आपल्या कडल्यान तुका कितें जाय कारण म्हाका अपॉयंटमेंट जाय हेल्थ मिनिस्टराची आनी तूं यो आमी तेका सांगया आमकां ही रिक्वायरमेंट आहा डॉक्टर जाय डॉक्टर रावतली खंय आतां तुमी एक बिश्टो ग्रावंड मारून येयलो न्हू थिंग क्वॉर्टर्स पळय कोण डॉक्टर येतली न्हू जी आयची परिस्थिती आहा ती पळयल्यार कोण डॉक्टर येवपाक शकता तेका सायडीचो वता तेजो पत्री पळय तांकां स्टेबिलिटी ते मागता ते स्टेबिलिटी दिनात अजून PWD आतां वर्सां जालीं हेतून फेलियर खुबशी डिपार्टमेंट आहा पूण लास्ट लोक धरता कोणाक हेल्थ सेक्टर जाणटेल्याली एक म्हण आसा आरोग्यम धनसंपदा म्हण पूण जर आरोग्य केंद्राची जर परिस्थिती बिकट उरली जाल्यार कशें जातलें
घरदार सांबाळपाक घरांतल्या एक भुरग्याक लग्न करतात कारण तो संवसार बरो सांबाळू म्हूण, पूण तो दुसऱ्या बायलेर वयर पळोवन गेल्यार कशें जातलें असो मोठो प्रश्न काणकोण आरोग्य केंद्राक पडला. काणकोण आरोग्य केंद्र आसा तातूंत साधन सुविधा सारकी नात, डॉक्टर सारके नात, एम्ब्युलन्सी आसात, ड्रायव्हर मेळनात, व्हीलचॅर नात. आनी हे सगळो प्रॉब्लम कितें आसा हे पळोवपा खातीर काणकोणचे कौन्सिलर शुभम कुमारपंत आनी तांची टिमीन हांगा भेट दिली आनी तांणी सगळी परिस्थिती पळयतरीक हांगची परिस्थिती अशी कळून आयली की हांचे कडेन व्हीलचॅर ना, फॅन सारके चलनात, जावं बाकीचे सुविधा ज्यो आसा त्यो ना. त्यानंतर तांणी सद्या 70,000 रुपयांचो सुमार माल हाडून दिला. आयज आमचो काणकोणचो मुखिया जो आसा तो आख्खें गोंय सांबाळपाक गेल्ल्या कारणान हेल्थ सेंटराचेर ताचें व्हडलेशें लक्ष नाका कितें अशें आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर सगळ्यांच्या मूलभूत सुविधा ज्यो आसात त्यो आरोग्या कडेन दिवपाची गरज आसा. कारण आयज काणकोणाक खुबशे पेशंट वाडल्यात, खुबशे लोकांक हार्टाचो प्रॉब्लम, किडनीचो प्रॉब्लम, त्याच बरोबर काही लोक आतां हार्ट एटॅक येवन मरपाक लागल्यात. पूण तरी आसतना सरकारी खात्यांचेरूच दुर्लक्ष आशिल्ल्या कारणान आतां आनी लोकांचें बरें कितें जातलें काय म्हणून लोकांनी प्रश्न केला. त्याच बरोबर लोक मागतात की जो आमचो आरोग्य मंत्री आसा हो डॅसिंग आरोग्य मंत्री आसा, लोकांचें काम करपी आरोग्य मंत्री आसा आनी जेन्ना कंप्लेंट तांकां मिडिया मार्फत पावतात तेन्ना ते ताबडतोब एक्शन घेतात अशें म्हूण गोंयभर फेमस आसात. ताका लागून काणकोणकार आयज खंय तरी डिमांड करतात की आरोग्य मंत्र्यान जाता तितले बेगीन काणकोणा येवन भेट दिवची, काणकोणची परिस्थिती समजून घेवची आनी काणकोणाक जे प्रॉब्लम आसात, व्हीलचॅर्साचे आसात, डॉक्टरांचे आसात, एम्ब्युलन्साचे ड्रायव्हराचे आसात, प्लस दोतोरां खातीर कोटो आसात, ते कोटोसाचे प्रॉब्लम आसात, हे सगळे समजून घेवचे आनीक लोकांक राहत दिवची. कारण काणकोणा एक जर पेशंट बरो ना जालो आनी ताका काणकोण हेल्थ सेंटरान हाडलो त्यानंतर ताका रोखडोच रिफर मडगांव करतात, मडगांवच्या GMCन करतात आनी हातूंत भितर यो वच रिवणां पड गेली जेवणां अशी लोकांची परिस्थिती जाल्या. ताका लागून काणकोणची परिस्थिती सामकी वायट आनी हाज्या वायट होचे परस आरोग्य मंत्र्यान आनी मुख्यमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालचें अशें लोकांनी डिमांड केल्लो आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभगांवकार, काणकोण.